हो कार्यक्रम आज मुखार व्हरता आमची सगळ्या मंडळाची सगळ्यांक हांव पयलीं अभिनंदन करता हो तुमी जो आयज कार्यक्रम केलो तसोच आयच्या 48व्या वर्सा पदार्पण केले बद्दल आनी हेजे श्रेय सगळ्यांक म्हणजे स्टार्टिंगसान जे अध्यक्ष जावन गेले जावं जे मंडळाक जे आपला हातभार लायलो ते सगळ्यांक मन खाजर अभिनंदन करता कारण आम्ही पळयता आमचो जो समाज आसा जी संस्कृताय आसा ती मुखार व्हरपाक आमचे अशे मंडळाचे जे संस्कृती जे कार्यक्रम घेता जावं जे मंडळाचे जे आमचे ल्हान भुरग्यां खातीर आमी कार्यक्रम घेता ते बरे भशेन करता आमी वर्सान वर्स पळयता तेंचे कार्य जे अशें मुखार व्हरता आनी भुरग्यांक एक स्टेज दिता परफॉर्मन्स करपा तेंचो त्या खातीर हांव सगळे मंडळाचे सगळ्यांक अभिनंदन करता तशेंच तुमचें कार्य हे मुखार तुमी अशेंच व्हरचें प्रायज सांगले त्या बरोबर म्हाका टाळी मारीन दिसली उठून कोणी म्हाका म्हणून हांव घेवलो ऑडी म्हणटा ते आमी फर्स्ट टायम आयकले हेजो व्हडले प्रायज जर दवरला जाल्यार एक बरी उत्सुकता आमच्या मनान येतली आनी खरी आयली बी पूण हांव रावता तशें तुमी रावले आसतले कोण वाजयना म्हणून आपल्याक नजोना पूण ऑडी ही गाडी म्हणजे ताणें जी हाडला मॉडल सुद्दां सहजा म्हाका सावड्ड्यान दिश्टी पडना पयली पावसकारा कडेन आशिल्ली तेजे नंतर म्हाका खबर ना आनी कोणा कडेन आशिल्ली जाल्यार पूण ऑडी म्हणून म्हणटा ती गांवांत जर सोडटा लागली जाल्यार ऑडी आमकां सद्दां पळोवपाक मेळटली तरी तो पर्यंत आनी 2 म्हयने तरी आमकां दवरली ती पळोवपाक मेळटली हें नशीब आमचें म्हणून तरी आमी टाळी मारपाच्यो अशें म्हाका दिसलें इतले आमी व्हडलो व्हडलो स्टेप घेतना तेंच्यांनी पोरू विचार करता आसतना मातसो भंय दिसतालो पूण उनी डॅरिंग केला म्हणून तांकां विश्वास आहा की जातलें म्हणून पूण भंय दिसतालो कित्याक पयली खेप सक्सेस जातले जाल्यार भंय आसता पूण ते सगळ्यांक कळटालें की आमकां कोणालो आदार जातलो आनी चुकून उरल्यार कितें करतले सगळ्यांनी तांकां सगळ्या वरिश्ठांचे तेंच्यांनी जेन्ना आशीर्वाद घेवपाक गेला अशें करता म्हणून सगळ्यांनी तांकां सांगलें कर्मण्येवादी कारस्ते महाफलेचे कदाचन देव कितें तें करून घेतला तुमी देवाच्या कामाक फुडें सरल्या सुद्दां स्वार्थ कोणालो ना तर तुमी चला फुडें आनी हें अवश्य तुमचें यश तुमकां मेळटलें आनी चवथ सुरू जावचे पयलीं तेंच्यो सर्ती ऑलमोस्ट सगळ्यो सोंपिल्ल्यो खूब जाणांक सर्ती जाय तेन्ना मेळुना हांवें सुद्दां सोदिल्ल्यो म्हाका मेळुना 90,000 वाडोवपाचे 30,000 सर्ती वाडोवपाची जर तेंच्यांनी डिसिजन घेतलां तें तोखणाय करपा सारकें आसा आनी हो विश्वास आहा की गोंयांत थोडेशे आमकां एक तालुक्याक किंवा एक वाठाराक वांटून दिलां म्हणजे फोंडे जर वचत जाल्यार फोंडे सगळे तुमकां देवळां संस्कृती आर्ट्यो हे सगळें पळोवपाक मेळटा तुमी जर बिचोले वचत जाल्यार तुमकां सगळे कॅटरिंग वाले पळोवपाक मेळटा तशें तुमकां बऱ्यो सर्ती आनी सर्ती बरी प्रायज जर पळोवपाक जाल्यार हेवटेन येवपाचें लोकांनी म्हणजे हांव त्या आयडीन आसता म्हणून खूब जाण सांगता की सर्ती काडपाच्यो जाल्यार ह्या सायडींतल्यो काडपाच्यो केपें जावं सांग्यार जावं आनी दुसरें आमी भितर एंट्री केल्या म्हणजे सावड्डे गणेशोत्सव मंडळान हांगा भितर एंट्री केल्या ती तोखणाय करपा सारकी आसा आनी हें फक्त कशें आसता केन्ना अशें केन्ना डिसिजन घेता हें इतलें पुरतें ना आमकां दिसता की सावड्डे गणेशोत्सव मंडळ ते सर्ती करतले पयशे सावड्डे गणेशोत्सव मंडळाक वतले इतले पुरतो विशय नासता जर पयलीं तुमकां इतिहास खबर ना जाल्यार खूब जाणांक खबर आसा की पयलीं बाजारपेटी ज्यो आसताल्यो त्यो खंय आसताल्यो ज्या जाग्यार देवळां आसतालीं देवस्थानां आसतालीं कित्याक देवाचें असलें खंय कार्य जातालें थंय बाजारपेटी आसताल्यो तुमी जर काशी विश्वनाथ जरी कोणी गेल्ले आसत जाल्यार तुमकां खबर आसतलें तिरुपती गेले आसत जाल्यार खबर आसतलें शिर्डी गेले जाल्यार पयलें आसतलें की थंय हॉटेलां दुकानां सगळे लोकांचो बाजार जो आसता चपलाची दुकानां थंय जोत्र्यो कपडे सगळे थंय देवळाचे भोंवतणी आसता सो ही तेजी सुरवात तुमकां दिसत की हें फक्त सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळा प्रमाणे म्हणून तितले पुरतेच म्हणून हें तितले पुरतें ना हें सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ इतलें हें काम करता म्हणून तो श्रीस्थळ थंय उबो जालो आतां तो श्रीस्थळ उबो जाल्या नंतर आतां कितले लोकांक हें बऱ्याक पडटा हांगा आनी हॉल नाशिल्लो गांवच्या सगळ्या लोकांक सामको सोयीस्कर आनी लागीं आनी आपल्याक परवडटा असो हॉल हो एकूच लागीं आसा कितलो बऱ्याक पडटा सो अशी जेन्ना सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जेन्ना आनी स्ट्रॉंग जातलो तेन्ना एखादे वेळ हांगा आनी एक बिल्डींग काडपाक शकता थंय 4 दुकानां येवंक शकता गांव लोकांक काम धंदो मेळूंक शकता टेम्पल इकॉनॉमिक्स म्हणून एक संदीप शर्मा म्हणून ताणें बूक आसा हातून हांवें एक गोश्टी वाचिल्ल्यो की हें फक्त सारावासलें केन्ना आमी करता तेन्ना फक्त तें एक मंडळा पुरतें आसना तितून आमचो सगळ्याचो गांवचो सगळ्याचो विकास जाता असो विचार करून हे सगळे भुरगे सगळे म्हाज्या वयाचेच आसा
सगळे जाण सुरवाती 48 वर्सां पयलीं केल्ली कितें तरी एक बोल्ड स्टेप घेवपाक जाय म्हणून डॅरिंग करचें पडटा. तें डॅरिंग घेवपाक एक दिसान जायना. कितें चुकलें जाल्यार फसलें जाल्यार ह्यो सगळे डिसिजन घेतना सगळो विचार करचे पडटा. तो विचार करून ते डिसिजन घेवन ते सक्सेसफुल जातले हेजी काळजी घेवची पडटा. ते घेता आसतना जेन्ना सगळ्यांनी तो विचार केलो, कोणी गणेश भट्टे आसूं, रोहित प्रसाद, कोणी सगळे जाण तुमी जे सगळे आसा सगळ्याची नांवां घेणार खूब जाण आसा, इतले प्रत्येकान हांगा पोरुच्यान जो प्रयत्न चालू दवरला, जो तेंच्यानी मिडिया प्रचार धरून हो कार्यक्रम बरो कसो जातलो, स्वार्थी चडांत चड कशी खपतल्यो, हो जो तेंच्यानी प्रयत्न केला खरोच तोखणाय करपा सारको आसा. हेच्या फुडें सुद्दां सावड्डे गांवचो विकास करपा खातीर जे आमी फुडें सरतले तेजें केंद्र हें सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आसतलें अशें हांव अपेक्षा करता. हें काम आमकां घडत रावूं, आमचे कडेन अशें घडत रावूं, आमकांय भितर भाग घेवपाक देवान संदी दिवं अशें हांव देवा कडेन मागतां. मुहूर्ताचेर ही तर आतां सुरवात आसा. हाचे फुडें खूब बरे बरे कार्यक्रम जावपाचे आसा आनी आमच्या सगळ्यांक आमकां आयकुपाची संदी मेळपाची आसा. आमी पळयतात की केन्नाय आमी कसलो जर कार्यक्रम करपाक गेली जाल्यार आमी सदांच डोनेशना खातीर भोंवतात. पूण जेन्ना अशा लॉटरी कुपनाच्या माध्यमांतल्यान डोनेशन जमोवपाची जी पळय एक आमची प्रथा जावन पडिल्ली आसा त्या खातीर ती खरीच एक बरी जावन आसा. आनी त्याच धर्तीचेर फुडें वता आसतना आमच्या ह्या सावर्डे गणेशोत्सव मंडळान फाटल्या वर्साच्यान जे एक चालू केल्लें आसा त्या बद्दल तांचे खरें मनशान हांव अभिनंदन करता. खरें सांगपाक म्हणजे आमी जर संगीतान येता उलयता आसतना उच्चार केलो की आमकां बऱ्यो ज्यो सर्ती ज्यो आसा त्यो ह्याच सायडीन पळोवपाक मेळटा म्हणून. आनी खरेंच पळोवपाक गेले जाल्यार केपेच्यो सर्ती आसतल्यो, सांगेच्यो सर्ती आसतल्यो, ह्यो घेवपाक अशी लूट पडटाली. म्हाका दिसता रातचे येवन लोक न्हिदतात. आणि त्याच प्रमाणे आमच्या ह्या मंडळान हे बरें काम सुरू केलां त्या बद्दल म्हाका खरें मनशाला अभिमान दिसता. कारण त्या प्रमाणे केपें आनी सांग्यार लॉटरीच्या म्हणजे ड्रॉइंगाक म्हणजे हें आसा तशीच आमच्या ह्या कुपना खातीर लोकांक जो फोन येतात हें आयकून खूब बरें दिसलें. हे मंडळ खूब बरें काम करता. आणि फुडें वता आसतना हे सगळे म्हणजे ज्या लास्ट इयरान ताणें जें सुरू केलां ते करता आसतना ताणी ज्यो पळय म्हणजे अडचणी येवपी ते सगळ्यांक मात करून ह्या फावटी तांणी जी बरी प्रायजां दवरलेली आसा त्या बद्दल तांचें हांव अभिनंदन करता. सार्वजनिक गणेश उत्सव आणि त्यांचे कमिटी मेंबरचे काम हे क्लोजली पळोवपाक मेळटा. आय रिमेंबर लास्ट इयर फर्स्ट टाइम तांच्यांनी इतले व्हडल्या स्केलीचे डोनेशन कुपन दवरपाचें एक डिसिजन घेतलेलो आणि तेन्ना म्हाका इतलें बरें दिसलें की प्रत्येक मेंबरान चडांत चड कशी त्या बाबतीत इन्फॉर्मेशन आपण कलेक्ट करपाक शकता. कित्याक खंयचंय नवीन जेन्ना तुमी स्टेप घेता तेच्या फाटल्यान भरपूर स्टडी आसता. म्हाका याद आसा BSCA म्हाका टॅक्स रिलेटेड तांच्यांनी भरपूर क्वेश्चन्स विचारलेले आणि म्हाका खरें बरें दिसलें की इतली तांचे भितर उत्सुकता आसा. दे वॉन्टेड टू मेक शुअर की एवरीथिंग इज डन प्रॉपरली. तेजे वयल्यानच कळटा की कितलें तांचें डेडिकेशन आसा. दर वर्सा तांचे जे प्रोग्राम्स ते दवरता दे आर ऑलवेज अ हायलायट. तांचे जे कल्चर करून विविध प्रोग्राम्स ते दवरता इज ऑलवेज अ हायलायट. पण आता आमी पळयलें जाल्यार हायलायट इज ऑल्सो देअर डोनेशन कुपन्स. लास्ट इयर म्हाका खबर आसा जेन्ना डोनेशन कुपन इतल्या व्हडल्या स्केलीर अनाउन्स जाल्ले म्हाका स्वता भरपूर मेसेजी आयल्यो आणि मातशें तांकां सांग एक बूक दवर आपल्या खातीर म्हणून भरपूर मेसेजी म्हाका आयल्यो. तेजे वयल्यानच कळटा की कितल्या लास्ट स्केलीचेर गोंया भितर आतां आफ्टर केपे आय फील सार्वजनीक गणेश उत्सवाची लॉटरी सगळी कडेन आतां फामाद जाल्ली आसा आणि पीपल आर वेटिंग. सो म्हाका दिसना की इट वील टेक मच टायम. रोखडीच ही सगळी कुपनां सोंपतली हातूंत म्हाका कांयच दुबाव दिसना. टॉप मॉडेल म्हणजे कितें आसा लोकांनी सद्या क्रेज आसा ते टॉप मॉडेलाची आसा. म्हणजे ज्यो जितली बरी गाडी आसतली तितली लॉटरी खपपाक आनी लॉटरी म्हळ्यार काबार जावपाक आमकां तितलो हेल्प जातलो. आनी वयल्यान आमी 31,000 वाडिल्ले आसा. पूण कितें जाल्लें 60,000 फावटी घातिल्ल्यो फर्स्ट टायम आशिल्लें आमचें. आमकांय खबर नाशिल्लें खपतलें काय खपतलें ना तें. पूण रिस्पॉन्स आमकां इतलो मेळ्ळो लास्टाक सर्ती कमी पडल्यो. सो ह्या फावटी आमी कितें म्हणलें चडशीं जाणां मेवदी म्हणून आमी 31,000 वाडिल्ले आसा. तशीच प्रायजाय वाडिल्लीं आसा. तुमी पळयतले हांगा आतां फर्स्ट प्रायज आसा Q3 प्लस आसा व्हडीचें. तशी 10 टोटल 20 प्रायज आसात. 10 4 व्हिलरी 10 2 व्हिलरी आनी सर्तीचे प्रायज आसताले फक्त ₹300. आनी आयच्यान सर्त्यो सगळ्यांक पब्लिकली हे जाल्या ओपन जाल्ले. गेल्ले फावटी तुमी जी प्रायज दवरले तेन्ना तुमकां खंय तरी अशें भंय दिसताली की प्रायज किंवा लॉटरी काबार जातल्यो काय ना अशें कितें? गेले ते वर्सा सांगपाक म्हळ्यार फस्टूच वर्सा आसलें. फस्टूच वर्सा आमी एक डॅरिंग केल्लें मंडळान. सो आमकां पयलींच सामको भंय दिसतालो सर्ती उरतल्यो कितें जातलें कशें जातलें. पूण लोकांचो रिस्पॉन्स आनी गणपती बाप्पाचो आमचे सदांच आशिर्वाद आसा. तेजेर पयल्यार आमचे सर्ती पयलींच काबार जाल्ल्यो. तेजेर
आमी कॉन्फिडन्स आनी वयर सरले म्हणून आमी आतां चड घातल्यात आनी प्रायजां तशी चड दवरल्या. ह्या वर्सा जेन्ना तुमी डिसिजन घेतले, जबाबदारी घेतली आसा, मंडळान बाकीचे मेंबर जे आसा कशें सहकार्य जे आसा ते मेळ्ळ्या तुमकां? हें कशें आसा, हें एकल्याचें जायना. हें सार्वजनीक मंडळ आसा आमचें आतां 48 वर्सां जालीं कार्यरत आसा आनी 48 वर्सां सगळ्यांक घेवन आमी मुखार सरिल्ले आसा. सगळ्यांक घेवन मुखार सरले म्हणून आमी इतले ह्या पावलाचेर पाविल्ले आसात. सो सगळ्यांनी सहकार्य आमकां नो डावट सगळ्यांना सामको. लॉटरी संदर्भात कितें तुमी मेसेज दिवपाक पळयता भाविकांक? भाविकांक इतलेच मेसेजीस सांगपाक म्हणल्यार जाता तितले बेगीन येवन तुमची सर्ती घेवची. मागीर हांव सांगपाक शकना मुखार मेळत एक 10-15 दिसां भितर काबार जावपाक सामकें. कित्याक म्हाका आतां 2 दीस जालीं आमी एक व्हिडिओ व्हायरल केलो. तो व्हिडिओ व्हायरल केल्यार म्हाजो मोबायल आयज बंद पडला. कितली म्हाका कॉल आयिल्ली आसा देवाच्या हात तुमकां अशें आसा. सो हांव भाविकां कडेन मागता जाता तितले बेगीन येवन तुमची सर्त नाल्यार बूक घेवचो. नमस्कार, आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या भितर आसा आनी सावड्डे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जे आसा ते कशे पद्दतीन कार्यरत जाले आनी 47 वर्सां जी आसा ती कशी पद्दतीन जेणे पासार केली सत्यान किंवा लॉटरी ड्रॉ आसला हे केले. आनी जेन्ना 48 वर्सां भितर ते पदार्पण करता तेन्ना पळयता तुमी आलिशान गाडी ज्यो आसा, फॉजी आसा, वॉडे आसा, थार आसा, अश्यो क्रेडा आसा, अश्यो ज्यो गाडी आसा तेंच्यान दवरले आसा, जबाबदारी आसा मंडळान घेतली आसा. आमी पळयतात मोठ्या प्रमाणात लोक जे आसा केपेची लॉटरी काडपाक सकाळची 5 वचून थंयच न्हिदताले आनी लायनी रावताले. अशे पद्दतीन जे केपेचें जे नांव जाल्लें तेजे नंतर आमी सांग्यार जर वळ्ळे, सांगे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ हेंच्यान सुद्दां अश्यो व्हडल्यो गाडयो, ट्रक आसले, बसी आसले अशी दवरून नांव लौकीक केलें. आनी तितूंतल्यान आयज जर पळयत जाल्यार बारीकांतल्यान बारीक जे मंडळ आसल्यान ते आयज खंय तरी तेजे वॉटरप्रूफ जाला. अशा ह्या मंडळान गेल्ल्या वर्साच्यान जी जबाबदारी घेतला, जो भार उचलला आनी ज्या पद्दतीन तांकां गेल्ल्या देणगी कुपनाक जो सहकार्य भाविकां कडेन मेळ्ळा त्या तितूंतल्या मंडळाक सुद्दां आयज खंय तरी एक आत्मविश्वास येयलो की आमी खंय तरी आयज फुडें वचपाक जाय आनी आमची मंडळ खंय तरी भक्कम करपाक जाय. त्या उद्देशान आलिशान ज्यो गाडी आसा त्यो सावड्ड्या सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाक तुमकां पळोवपाक मेळटा. आयज तेजें लोकार्पण जाल्लें आसा आनीक ह्यो लॉटरी ज्यो आसा त्यो आयच्यान सुरू जाल्ल्यो आसा. भाविकांक उलो मारलो आसा मंडळान की जाता तितले बेगीन आपली लॉटरी ज्यो आसा त्यो कलेक्ट करच्यो. आनीक संकेत आरसेकरान म्हणलें आसा की ह्या सायडीन जर येयलो, दक्षिण गोंयाक जर येयलो जाल्यार लॉटरी ज्यो आसा तेजी कुपन जी लॉटरी आसा ती परफेक्ट प्रमाणे सत्यवादीन म्हणटा तशें हांगा तेजे निकाल जाता. आनी बऱ्यांतली बरी ज्यो लॉटरी किंवा गाडयांची जर हे पळयतले जो कुंभ पळयतलो जाल्यार ह्या वाठाराक येवपाक जाय. तोच पद्दत सावड्डेन जे डिसिजन घेतला, सावड्डे गणपतीन जे डिसिजन घेतल्या ते कौतुकास्पद आसा. आनी हे मंडळ फुडल्या हितून भरभराटीन वयचें किंवा तेजी भरारी जाता ह्या तितूंतल्यानच दिसून येता. हें गुवाहाटी उदय देयकर, सावड्डे.